आयज कार्यक्रमांक आमचो शेजारी तुमचो जित भाई आरोलकराक इन्वायट केल्यात. तर कितें सांगूंक सोदता तुमी? आयज आमच्या पेडण्यात आयज आमी हांगासर अपंग रिपोस्ट आयज हांगासर प्रोग्राम हाडलेलो आहा. तो सगळ्या आमच्या तालुक्यांक लोकांक लागून जे आयज आमचे यूथ आसा तरी हे कितें तरी एक डिफरंट हे जे आयज हांगासर हे केल्ले आसा जी DJ हितून अभंग हे आयज हांगासर गायतले ताका लागून आयज सगळ्या हे लोकांक लागून आयज जे यूथ आसा तांकां लागून आमी हे केल्ले आसा. आनी तशेंच म्हाका दिसता म्हाका जिताक कोण सरप्रायज जाता ते सरप्रायज जावपाची काय हे ना हितून कित्याक जीत आनी हांव हे दोगूय आमी फ्रेंड आनी जे भावा सारके आमी दोगूय वागतात तशेंच आसता फुडेंय बी तशेंच आमी आसतले. आनी लोकांनी काय सरप्रायज जावपाची हितून काय हे ना तांकां आमी सदांच वागता आसतले. जे पळय आमी हे करूंक जाय ते न्यू कितें आमच्या युथाक लागून गांवांक लागून तशेंच पेडण्यांक लागून जे कितें करूंक जाय ते आमी आमची चालू आहा वाटचाल आनी अशेंच आमी करून दाखयतले आनी जे फुडें बी जाता तितलें बरें करून दाखयतले पेडण्यांक. येस भाई जित बाब कितें सांगूंक सोदता? सरप्रायजाचो गोष्टीचे कितें? व्हडलें सरप्रायज असेंब्लीनी वांगडाच आसता खंयच्या फंक्शना वांगडा आसता. प्रोग्राम जेन्ना आसता आतां तेणी येदो व्हडलो होस्ट केला प्रोग्राम आनी तेणी इन्वायट केला मागीर म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ आनी पेडणे मतदारसंघ दोन्ही पेडणे तालुक्यान आसात आनी बरें दिसता यंगस्टरांक खातीर तेणी एक कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडला आनी तेका युथांक खातीर जेन्ना तो फुडें सरता तेन्ना डेफिनेटली आमच्या पेडणेच्या युथांक सपोर्ट करून हांव सदांच तेच्या वांगडा आसतलो. The voice for Coin.